हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव सोनिया. तर आयच्या व्हिडिओन तुमकां एक ब्युटिफूल ब्रायडाचो मेकओवर दिसतलो आनी ब्रायड जावन आसा प्रिया मिसल ऑल द वे फ्रॉम काल्या. सो ताचे घरा आमी गेली काल्या अर्ली मॉर्निंग आनी तेजी फॅमिली बी असली आनी ताजें लग्न असलें पास्कॉल फार्म. सो तुमकां सगळे ग्लिम्सीस ह्या व्हिडिओन दिसतले. अर्ली मॉर्निंग वचून ब्रायडल मेकओवर स्टार्ट केलो. मातसो एक प्रॉब्लम जाल्लो तरी खूब कॉपरेट केलें प्रियान आमकां. जालें अशें की ताची हळद पळय जाल्ली आदल्या दिसा, ती हळद ताच्या दोळ्यान वचून न्हू ताका इतले त्रास जाले म्हळ्यार त्या हळदीची मातशी एलर्जी जाली आनी दोनूय दोळे सामके तांबडे जाले. सो हे रिजना खातीर ताका आय लेन्सीस घालपाक मेळूना. प्लस आय लॅशीसूय आमी अवॉयड केले कित्याक ते ताका ग्लू लावचे पडटा आनी ते परत ताका कितें त्रास जायत म्हणून अवॉयड केले. सो विदावट आय लॅशीस आनी विदावट आय लेन्सीस मेकओवर केला. आय लेन्सीस खूब जाणां अवॉयड करता, चूज करिना, बट आय लॅशीस तरी आमी लायता बट ह्या ब्रायडाक आमी लावना. सो तुमी पळयात कसो जालो तो. दोळे तेजे दुखता आसतना सुद्दां ते जाय तशे राव कशें म्हणटा तशें रावले. खूब पेशन्स धरलो आनी मागीर ताच्या फॅमिलीकूय गेलो, भयणीक, मामीक आनी एक भयण आनी तेजे मम्मीक. सो इतले जाणांचे करून सारके टायमार आमी भायर सरपाचे जाले प्रियाचे. चलात तर पळयात हो व्हिडिओ. कंप्लीट जालो ब्रायडल मेकओवर आनी ही ब्रायडाची व्हडली भयण. सो तिजो मेकओवर केला. मागीर तेज्या मम्मीचो, तेजी मम्मी जावन मागीर तेजे मामीचो आसतलो आनी धाकट्या भयणीचो. बट ही सगळ्यांचो गेस्टांचो न्हू फायनल लूक घेवपाक मेळना. जशें जशें तेंचें कंप्लीट जालें न्हू ती भायर सरली आनी मागीर वेळ जाता न्ही. हांगच्यान तेंचे काल्याच्यान उसगांव पावपाचें आसलें पास्कॉल फार्माक. सो ताका लागून आमी तितलें हें करूं ना. सो ब्रायडाच्या मात आमकां अशें घेवपाक मेळ्ळें. बाकी ती मात तयारी करता. सो पळयात तुमी फुडें हेंचो सगळें कंप्लीट जालें म्हणटकीर आमी आतां पास्कॉल फार्मांनी वचपाचें आसा. तेजो सेकेंड साडी चेंज आसा ताका लागून. सो तुमकां सेकेंड साडी चेंज जातकूच तोय लूक दाखयता.
फ्रेंड्स जाले सगळे फॅमिलीची मेकओवर सगळी रेडी जाली आनी भायर सरली आनी तेज्या मागीर आमी भायर सरली। आमी मागीर थंय काल्यास एक टी स्टॉलार बरी च्या घेतली, ब्रेकफास्ट केलो आनी आतां उजगांव वचपाक भायर सरली। सो एरिया बरी आसा, फॉरेस्ट एरिया, आनी वांगडा आसलो योगेन घेवन गेलो आमकां आनी अपर्णा म्हज्या वांगडा आसले। सो आमी ट्रीप बरी एन्जॉय केली। सो अशें एन्जॉय करीत बिफोर टायम आमी पावली पास्कॉल फार्म आनी अशें एंट्रन्स आसले आनी लग्न तेन्नाच तेजें लागलेलें। थंय मंडपान विधी चालू आसली आनी सगळी विधी पयली जातली अशें म्हणटाले प्रिया, आनी विधी जातकूच फोटोग्राफी आनी मागीर ते सेकंड चेंजा खातीर येतली। सो तितले म्हणसर आमी जस्ट बसतली, जाय जाल्यार बरें फोटो सेशन बी करूंक मेळटा। सो फ्रेंड्स प्रिया येयले आतां, सेकंड साडी चेंज केलो तेजो आनी मातसो मेकअपाचो टचअप दिता, कपलाक बी लागलेले आसता न्ही, सो ते क्लीन केले, सो टचअप दिता। हेरूय तेजे क्लीन केले, तांदूळ बी सगळे वयर आसता न्हू माथ्यार, सो ते सगळे काडून हेअर टचअप केलो आनी असो आसा प्रियाचो सेकंड लूक। सो ऑल द बेस्ट प्रिया, कंग्रेच्युलेशन्स। बरें दिसलें, तुमची फॅमिली खूब सपोर्टीव कॉपरेटीव आसली। थँक्यू सो मच फॉर बुकींग मी। सो तुमकांय कितें ब्रायडल क्वेरीज इन्क्वायरी कॉन्टेक्ट करपाक जाय जाल्यार नंबर आसा, मेसेज करची। आनी हो व्हिडिओ हांगाच एंड करता, तर मेळया फुडल्या व्हिडिओन तितले म्हणसर बाय।